अवे खोतीगांव मल्लिकार्जुन देवाचें टेंडर जें काडिल्लें तें कोण तरी गैर हिंदून घेतिल्लां म्हूण तुमी आरोप केल्लो हाजें खंय पावलां हें? जशें आमी त्या दिसा तुमच्या माध्यमांतल्यान एक सगळ्यांक काणकोणकारांक भितर आमी गोंयभर एक मॅसेज दिवपाक सोदताले की जे एक टेंडर दिल्लें आसा तें टेंडर अल्ला बख्श मुल्ला म्हणटा टेंडर दिल्लें ते नंतर आमी एक केलें कितें आमचे कडेन इतलो हिंदू आसा कॉन्ट्रॅक्टर आसा आमी आयज पर्यंत तेमी जेन्ना काणकोणाक खंयची खुबश्यो बिल्डींग बांदल्यो आसा अजून रस्त्याची कॉन्ट्रॅक्ट पडटा आमी केन्नाय तुगेले तातूंत आरोप केलो ना की तेंकां दिवची न्ही म्हणून आमकां कांय प्रॉब्लम ना पूण देवळाची स्पेसिफीक जेन्ना येता आनी ते बी श्री मल्लिकार्जुन देवळाचें येता तेन्ना तें आमचें राखपाक जाय आमचो तो हिंदू भावन बांदचें हें आमचें एक हें आसलें कित्याक आमचो इतले वर्सांचो पुर्वजाचो तें आसा म्हणटकीर आमचे ते आमचे जे व्यूज आसले ते आमी हें केले आनी सरकारान ते नंतर तेजो विड्रॉ केलो जे टेंडर तांकां इशू दिला तो विड्रॉ केलो नंतर आमी कालूच परत सीएमा कडेन भेट घेतली आनी सीएमाक आमी सांगलें की जातले बेगीन रिटेंडर जावचो आनी आमच्या हिंदू भावा कोणाक तुमी टेंडर दिवचो ते सीएमान तो नोट मूव केला आनी आमी जातले बेगीन तेणी आमकां अश्युरन्स दिला की जे देवूळ आहा तें बांदपाची जबाबदारी आपली आनी बरें एक आमी काणकोणाक खोतीगांव देवूळ आहा तें आपूण बरें आपल्या लक्षान आहा आनी बरें बांदतलो तेणी आमकां अश्युरन्स दिला. थोड्या लोकांनी म्हणलां की लोक राजकारण व्हरूंक सोदता म्हणून ओपोज करता ते तुमकां दिसता राजकारण कोण करता कशें करता तें सगळ्यांक खबर आहा. आयज जेन्ना म्हणल्यार ई टेंडराच्यो आनी त्यो खूब गजाली उलयला आयज काणकोणाक कितल्योश्यो वर्क ऑर्डर नासतना कामां हें केलां ती बी आमी समजा उलोवपा जाल्यार वर्क ऑर्डर तुमी दिनासतना कशें करून काम चालू करूं आसा खुबश्यो गजाली आहा ते आज ते भ्रमीत करूंक सोदता. आमचें इंटेंशन इतलेंच आहा की आमकां देवूळ बांदपाक जाय देवूळ बांदचें आनी एक बरें आमचें हिंदू भावान बांदचें. ना देवूळ बांदचें म्हळ्यार देवळाक तुका हात लावपाक कोणाक मेळना तें पुरातन खात्यान आसा. ब्युटिफिकेशन हो वेगळो तेमी तेतून जर देवळा भाग घेवन जाय तो प्रॉब्लेम ना देवूळ बांदूंक मेळना ब्युटिफिकेशनाक कांय ना. आनी तेणी म्हणलां की काणकोण देवाडेन कोण तरी मुस्लिमान केल्लें ओन्ली ब्युटिफिकेशन ब्युटिफिकेशन जालें जाल्यार तितून कांय प्रॉब्लेम ना हें ब्युटिफिकेशन म्हणजे देवूळ म्हणटा तेतून. तुमी सीएमा वचून मेळ्ळे सीएमान तुमकां कितें सांगलें? नमस्कार. सीएमाक आमी काल भेट घेतली. म्हापसा जे नॉर्थ गोवा आमचे भाजपा मुख्यालय आसा थंय आमी स्पेशल तेंचे कडेन चर्चा केली. चर्चा करतना आमकां सीएमाक खूब बरो रिस्पॉन्स दिलो आनी तेणी सांगलें की जे काणकोणाक कितें चल्लां तेजेर आपलें पुरेपूर लक्ष आसा तर हें जें कितें चल्लां तेजेर पार्टीचें लक्ष आसा सरकाराचें लक्ष आसा आनी आमी ऑलरेडी हें जें आसा जी मागणी फक्त आमची 2 जाणांची किंवा 3 जाणांची नासून सबंद गोंयच्या हिंदू समाजाची आसा हें आमकां खबर आसा म्हणून त्याच तरेन आमी तें मुखार काम हिंदू भावाक दिवन भव्य दिव्य स्वरुपाचें अवे श्री मल्लिकार्जुन देवूळ बांदपाचें आनी थंय इको टुरिजम आनीक टेंपल टुरिजम प्रमोट करपाचें आश्वासन गोंयचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्लें आसा. आतां गोंयभर आनी खुबशीं देवळां हिंदूची बांदपाचीं आसात किंवा ही जर टेंडर आसात ही गैर हिंदू दिवची ना दिसता तुमकां? जशें काय आतां आमचे भोवमानेस्त भारताचे प्रधानमंत्री मोदीजी तशेंच योगीजी ज्या तरेन हिंदुत्व राखपा खातीर हिंदू सरकार आनीक बाकीचे गजाली करता की हिंदूचें काम हिंदून करचें बाकीचे समाजाचेर कोणाचो आक्षेप ना किंवा आरोप ना प्रत्येक आमी हिंदू भाव जशें पयलीं सावन वागत येयला जशें जगत येयला तशें जगचें. पूण जी हिंदूची कामां आसा ज्या कामा कडेन आस्था आसा ज्या कामा कडेन भावना आसा धार्मीक भावना दुखावल्यो वयता थंय अशे तरेचें कांय जावचें न्ही हेची दखल गोंय सरकारूय घेतले अशें आमकां कळीत केलां आनीक भारत सरकार ज्या तरेन सगळें काम मुखार व्हरता तशेंच गोंय सरकारूय करतलें. आतां प्रश्न आयलो काणकोणाक जे लोक आमी केल्लो फक्त एक व्हिडियो एक बायट दिल्लो तेजे नंतर आरोप प्रत्यारोप करपाचे खुबशे व्हिडियो जाले लोकांक भ्रमीत करपा खातीर अश्रू सुद्दां ढाळले लोकांनी पूण ते तशाची गजाल ना. आमी न्ही तर बाकीचे हिंदू संघटनेचेरय आरोप जाला अशी खुबशे संघटनांनी थंय आपले पत्र दिल्लें की हे हिंदू भावां मेळचें म्हणून आनी त्या तरेन तें करपाचें केलां. तर खंयचोच आरोप जो आसा तेतूंक कांयच तथ्य ना कारण आमी देवूळ आडयलें ना. लोकांनी आमकां म्हणलें की देवूळ आडयलें तुमकां देव पळोवन घेतलो अशांतलो कांयच प्रश्न ना. देवूळ कोणीच आडयलें ना आनी सरकारानूय आमकां सांगलां की देवूळ आडयलें ना फक्त वर्क ऑर्डर जी आसा ती विड्रॉ केला आनी जें फुडें जें काम आसा तें हिंदू बांधवा कडून करून घेतलें. तुमी हातून राजकारण करतात काय फक्त हिंदू खातीर हें करता? हें पळय राजकारण समज करता आसलें जाल्यार जेन्ना सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर जेन्ना एक सुभाष वेलिंगरान कमेंट केल्लो त्या टायमार सुद्दां आमी तेजो निशेध केल्लो कित्याक जें रॉंग तें रॉंग जी चूक घडटा ती चूक म्हणपाक जाय ती काबस्ताद दवरूंक जाय. आतां ज्या टायमाचेर जुलूस आहलो जुलुसान आमी म्हणलें तुमी काणकोणचे
जे गांवभाव आहा तांच्यान जुलूस काडचो आमकां कांय तेतून प्रॉब्लम नासलो पूण जेन्ना भायल्यान हाडपाक म्हणलें त्या टायमाचेर आमी तेजेर निशेध केल्लो आमी राजकारण म्हण करना आमी जें करता तें समाजकार्य करता आयज राजकारण कोण करता हें काणकोणाक खबर आहा आयज आमी इतलीं वर्सां जालें लोक आमकां वळखता आमी कशें काम करता लोकांक खबर आहा आमकां कोणी जो आमकां तें पत्रक आमकां दिवपाक गरज ना आमकां कितें केलां तें काणकोणकार बरो हितून आहा 1984 पयलीं एक राजकारण्यान तें लाकूड बांदलें तो दिलखुश देसाय केन्ना पयशे खावपी दिलखुशान ते तेमगे फामिली थंय उबार दिल्ले ते तेमी स्लॅपाक तेजेर उतर नासलें अशें म्हाका पूण कोणाचेर आरोप करता आसतना गेल्ले हिंदू राजकारणान ना तेजेर बेश्ट आरोप करप ना आनी देवूळ जावपाक जाय पूण देवूळ हें तेतून तेमी पयली मिस्टेक केला की तेमी देवूळ म्हणलां ब्युटिफिकेशन म्हणटा जाल्यार हो प्रश्न येनाशिल्लो पूण ब्युटिफिकेशन म्हणटा जाल्यार कांय प्रॉब्लेमच नासलो आनी कॅन्सल जायनाशिल्लें